अधिक मोगाच्यानो ह्या नव्या वर्साची सुरवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. उठ परजळी जा, तुझं उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुझेर प्रकाशता. इजाया प्रवादीचो बूक अध्याय 60 वळ 1. आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1. स्वामी जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हजर जाता आमचेर आशीर्वाद घालूंक आनी आमचें जिवीत परजळीत करूंक ताका आमी स्वागत करया आनी गावया तें गीत सम्या जेजू तुजो हांव मोग करता. ये 14 ऑन पेज नंबर 27. ये 14 ऑन पेज नंबर 27 तुजो हांव मोग करता. तुझो हांव मोग करता, तुझो हांव मोग करता जेजू, तुझो हांव मोग करता आतां आनी सदां. तुज्या पांयां तळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटी सरसोना, तुज्या पांयां तळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटी सरसोना. हाले हालेलुया म्हणून आमी गावया. हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तांनी अधिक मोगाच्यानो नव्या वर्साची सुरवात आमी केली. नव्या वर्साच्या सुरवेरच आमी दृढ निर्धार केलो सोम्या जेजूचो मोग करूंक आतां आनी सदां काळ ताज्या पांयां तळास रावोंक, ताज्या वाटेन चलोवंक आनी निरंतरी ताची गितां गावंक. तर देवाचें उतर मोगाच्यानो आमकां म्हणटा सर्वेस्पर देव आमचेर आशिर्वाद घालता. गाणाना बूक अध्याय 6 वळ 20 आनी 4. बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24. सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखाबळाचो प्रकाश तुजेर फांको. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळून दी. सांबाळून दी. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकोवन दी. सर्वेस्पर म्हाका आशिर्वाद दिवन दी आशीर्वाद दिवं आनी तोच म्हाका सांबाळून दी. म्हाका सांबाळून दी. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो मुखामळाचो परजळ म्हजेर प्रकाशून दी. म्हजें जिवीत तो प्रकाश बरीत करता, परजळीक करता, महिमेचे करता. ताका जावं अर्ग आनी होगळाप सासनाच्या सासनाक. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अधिक मोगाच्यानो नव्या वर्साची सुरवात करता आसतनाच आमी भोवपळी सक्रामेंताचें आराधन करता आनी त्या भोवपळी सक्रामेंतांतलो जेजू ताच्या मुखामळाचो परजळ तुजेर तो घालता, तुजें जिवीत प्रकाश बरीत करता. ह्या वर्सा जें कितें शिकप तूं शिकताय त्या शिकपांत तो तुका महिमे बरीत करता. तुज्या बिझनेसांत, तुज्या येवजणेंत, तुज्या योजनांत जें कितें वावर ह्या वर्सा योजना तूं हातीक घेताय तातूंत तो तुका परजळीत करता. तुज्या शेताबाटांनी तूं वावर करता आसतना, ह्या एक कुटुंबा जिवीत तूं जियेत आसतना, ह्या तुज्या वैयक्तीक जिवितांत कितें तरी वर्तें साधन यशस्वी जैत जोडूंक प्रयत्न करतना देवूच तुज्या सांगात आसा. गेलें तें वर्स भोव आपुरबायेन सोंपोवंक आनी हें नवें वर्स प्रारंभ करूंक सुरवात करूंक देवान आमकां फोव केल्ल्या वचत ताका आमी अर्ग आनी होगळाप दिवया आनी गावया. तुका नांव वाडटा येसोमिया, होडवीक तुजी गाता, तुजें नांव वाखणटा, तुजो मोग नियाळटा, तुका हरसिता ये धनिया. आमच्या कंताराच्या बुकांत कंतार नंबर B83 ऑन पेज नंबर 80.
तुका नावडता येसो मिया व्हडवीक तुझी गाता तुका नावडता येसो मिया व्हडवीक तुझी गाता तुझे नावा कंता तुझो मोगणी आळता तुका हरसीता ये दनिया तुझे नावा कंता तुझो मोगणी आळता तुका हरसीता ये दनिया तुका नावडता येसो मिया व्हडवीक तुझी गाता तुका नावडता येसो मिया व्हडवीक तुझी गाता सोबी संसार तुवें रोसलो फुलां फळांनी नेटयलो सोबी संसार तुवें रोसलो फुलां फळांनी नेटयलो विविध रस्तां मदलो मनशाक सुबारलो तुज्या सारक्या रुपीत केलो विविध रस्तां मदलो मनशाक सुबारलोय तुज्या सारक्या रुपीत केलो तुका नावडता येसो मिया व्हडवीक तुझी गाता तुका नावडता येसो मिया व्हडवीक तुझी गाता व्हडवीक तुझी गाता सोम्याची व्हडवीक आमी गावया जिविताचें देणें आमकां दिल्ल्या पासून आमच्या मदें जो कोण जनन दिवस आचरसून आसा तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां देवाच्या मुखामळाचो परजळ आमी मागता झीटा ब्रगांझा वी ऑल्सो प्रे फॉर हर गुड हेल्थ एज शी सेलिब्रेट्स हर बर्थडे सेलिन लसरादो बर्थडे ऑफ रामोना ऑड्री लसरादो तशेंच रिटा लसरादो on the birthday of Ramona Audrey Lasrado, birthday of Vian Fernandez, Boniface Carvalho Bombay. तशेंच काजराचो वार्षिक दिवस आचरशिता तांचे पासती आमी देवाक अर्घ होगलाप दिता आनी एकलोचो जनन दिवस आचरशिता कार्नेल डिसोजा एंजेलोर तुका आमी बरी भलायकी आनी देवाची आशिर्वाद आमी मागता First wedding anniversary of Kristen and Fiona Pinto, Lancelot and Olivia Lasrado, Kalina. 17th wedding anniversary of Anil and Selma Sikvera. तुमच्या कुटुंबाचे देवाची मिसनार आशिर्वाद आमी मागता तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात दैवी कोलोरित्री मंदिराच्या मागण्याद्वारे आराधनाद्वारे हांगासर येतेर केल्ल्याद्वारे हांगासर भेट दिल्ल्याद्वारे तांकां जायतें बरेंपण लाभलां देखून नोरा पिंटो for all the blessings, Edwin Lobo for the divine mercy, Ruhi Lobo for the divine mercy, Ruhi Lobo in honor of Holy Spirit, Ruhi Lobo in honor of Holy Trinity, Anita A. Fernandez in honor of Jesus and Mother Mary, Melisha and Gladson Derlakatte, Edwin and Celia Almeida for all the graces, favors and blessings received in the year 2025. Veronica Tellis, now ever Sakati Devak Argandita. Vasant and Marita Fernandez, thanksgiving for all the blessings in their family. Ronald Gonsalves and family in honor of Holy Family. Suraj D'Souza and Sean D'Souza for clearing CA inter exams. Suraj D'Souza for the wedding anniversary of Suraj and Anita D'Souza. Augustine Flavia, thanksgiving of Cheryl Santomayor for passing in CA exams and good job in Mangalore. Felcy Paris for the good health of Albert Paris. Rita Lazrado for the blessings received in the entire year 2025. Thanksgiving in honor of Siana Magundi by Lobo Family Plantation, Gloria Plantation. Stephen Nazareth, Israel. Clement Mario D'Souza, Israel.
रोझी फेर्नांडीस बाळोक जेसूच्या मानाक, आलिस मत्यास गोवा फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स रिसिव्ड. मरणांतीक पेडेंतले निवारल्या पासत, सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, बरी सैरीक जाल्ल्या पासत, बरें काम जाल्ल्या पासत, वय काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, खाराराचें कार्य रोसाच्या कार्य वेळार पावस येनासतना कसली अडकळ जायनातल्या पासत, पयशांची सगळी विला बरी देवान केल्ल्या पासत, जागो काणयोंक साध्य जाल्ल्या पासत, एक नवें फ्लॅट करूंक साध्य जाल्ल्या पासत, नवें घराचें काम वेळार पंता पावल्ल्या पासत, उदकाची बांय करता आसतना बरें उदक मेळ्ळेल्या पासत, जाग्याचे समाशी इत्यार जाल्ल्या पासत, भावा भयणी मदें जागो बऱ्या तरान वांटो जाल्ल्या पासत, जागो विकून गेल्ल्या पासत, बँकांतल्यान लॉन पास जाल्ल्या पासत, भुरग्यांक परगांव वचून थंयसर स्टडी करूंक शिकोवंक साध्य केल्ल्या पासत, परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत, परमनंट रेसिडेन्सी मेळ्ळेल्या पासत, कामाच्या जाग्यार सांबाळ मेळनातलो सांबाळ मेळोंक मेळिल्ल्या पासत, आनी तशेंच थंयसर काम वेचार आसलें पूण काम सेक्युअर केल्ल्या पासत, सांबाळ वाडिल्ल्या पासत, प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, चिंतनांतल्या बरी देवान आशिर्वाद घालून वायटा विघ्नांतले रावलेल्या पासत, जायत्या अवघडांतले देवान निवारलेल्या पासत, वरती अजापां विजमितां कर्ण देवान निवारलेल्या पासत, कोर्टाच्या केसीन जीक लाभल्या पासत, जैलांतले कुटुंबाचो भुरगो फाटीं आयिल्ल्या पासत, व्हड एक्सिडेंटा वेळार देवान निवारलेल्या पासत, देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सम्या जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सम्या जेजू. आतां आमी मोगाचें न्हू मरण पावल्या समेस्त मालगाड्यां पासत मागता हांव ताचे की पयलें विविध त्यासांव पासत मागोवन दिला उलो दिला तांचे पासत आमी मागता. नव्या वर्सान आशिर्वाद आनी बेसांव मेळचे पासत ग्रेशियन रोड्रिगस आनी कुटुंब बाजपे सर ह्या जाकां पासत आनी रिलिजसां पासत वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर, रोनाल्ड मोंतेरोच्या बरी भलायके पासत, तशेंच सिप्रियन आनी ग्रेसी फेर्नांडीसाच्या बऱ्या भलायके पासत, आनी तशेंच ब्लेसिंग्स ऑन द लायफ ऑफ फ्लेविया लोपियस एंड फॅमिली एंड Amul Kashyap and family, for the good health of Violet Fernandez, intentions of Sequeira family, for all the preparations for the sacrament of marriage to be received by Manish and Pritika Badyar, Dubai, for the recovery of a fractured leg by Christine Miranda, for the good health of baby Ruth Claire Benduru, बरी सैरीक जावच्या पासत काजारी जिवितांत कुटुंबा जिवितांत भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत काजाराचें कार्य रोसाचें आनी खराराचीं कार्य सगळीं बऱ्या तरान जावच्या पासत पयशांचो तत्वार आसा देवान तो पयस करच्या पासत दिल्ले पयशे घरा फाटीं मेळच्या पासत एजंटा पयशे दिल्यात परगांव वचोंक ते विजा आनी पासपोर्ट वेळार मेळच्या पासत परगांव वचोंक साध्य जावच्या पासत आनी थंयसर परमनंट रेसिडेन्सी मेळच्या पासत विजा मेळच्या पासत परगांव पॉयंट करता आसतना सुरक्षीत ते पॉयंट जावच्या पासत आनी मागल्ले मेळच्या पासत जागो विकून वेचच्या पासत तांचे म्हणले एक बरें फ्लॅट घर वेळार जावच्या पासत गोवा बैला मदें मनास्ताप आसा तो सगळो पयस तरोन आनी माया मोगांनी एकवटान जिवनच्या पासत वायट सालीन आसल्या पुतान बरें जावच्या पासत काजर जावंक आयकनातल्या धुवेन काजर जावंक आयकून वेळार सैरीक जावन काजर जावन सेटल जावच्या पासत कारांत आसले समाजचे पयस सरच्या पासत बेबदेपण घरांत पयस वचच्या पासत आनी व्हड आकांत आयला कुटुंबाचे ते आकांतांतल्यान देवान निवारचे पासत म्हाका उलो दिला आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगड्यांच्या आत्म्याच्या साल्वासां पासत मागया. कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता रेखा डिसोजा देरेबाईल, सर पुर्वजांचो उडास करता रुही लोबो. देवादीन सिस्टर रिटा पिंटो ऑन हर 3rd डेथ एनिवर्सरी मंगळूरू. देवादीन नतालिया पायस कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता शांती नोराना आनी कुटुंब मंगळूरू. आनी तशेंच आपल्या मरण पावल्या बापायचो उडास करता ग्रेशियन डिसोजा. देवादीन एलिझा आनी संतान पिंटो मुंबय पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता रोनाल्ड. देवादीन फ्लोरिन मेरी आनी बेंजामिन डिसोजा. देवादीन लुईस अल्सेंत Raghuram Devadiga, for the repose of the souls of family Anita D'Souza. Devadin Edwin Aysent Kodialbail, Pius D'Souza Kuppe Padau, Margaret Aysent आणि William Saldana. गरजेवंत आत्म्यास उडास करता ग्रिगरी आणि डायना डेसा चित्रा मुलकी. बेनेडिक्ट देवादीन बेनेडिक्ट विन्सेंट आणि हिल्डा सोफिया डिसोजा आणि ऑस्टिन ऑजवर्ड डिसोजा. Zacharias Saldana Kemmannu, Christopher K. Shekhar, Mr. Sylvester आणि Sofani Waters, Lawrence Arana, Christine Matthias आणि Peter Matthias, Oswald D'Souza, Pinto आणि टेलिस कुटुंबांतल्या सर मरण पावल्या संध्यांचो उडास करता सिम्सन टेलिस कारकळा. जीवन टेलिस देवादीन जीवन टेलिस.
सर मालगडाचो उडास करया ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशाचेर फंगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमीन. सरलेल्या समेस्त बावटांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमीन. तर आमी आतां दिमेर पडया बोपय सक्रामेंतां आशिर्वाद आमी जोडया. ये देव व्हडा सक्रामेंतां म्हण आमी गावया. देवूच ताच्या मुखामळाचो परसड आमा समेस्तांचेर सगळ्या मनशा कुळाचेर तो फांकोवन दी. ये देवोडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपामोला नव्यो रीती आधार्या सोलमोन वेच्या हस्कत विश्व्या भावाचे बोळ दिव्या जशे बापा तशे सुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सासना सासना एका स्थळ्यान हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमीना वर्ता आमेन. प्रार्थोया. ये देवा या पवित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. या पवित्र मिस्तेरांक मान करून ह्या नव्या वर्साची सुरवात आमी करता आसतना आमा समेस्तांचे तुज्या मुखामळाचो परजळ फांकय. सगळ्या मनशा कुळाक तूं सांबाळ आनी राख आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्त ते आमा समेस्तांनी सोडवण आनी सासणीक जिवी जोडीशें कर जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. गीत नंबर ये 16 ये 16. संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकारा कर गांधिता बलिदान भेटो जग फुडे सरता सोम्या घाल तुझे बेसा कितलो बरो सोमी तू आमा सर्वांसो व्हडा मोगान पोस करताय आमचो मानता सोम्या बापून तू मोगासो दयेन गे प्रणाम आमचो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू. आज आमी नव्या वर्साची सुरवात आमी करता. तुमकां हर एकल्यांक भोव भागी आशिर्वादांचे आनी बेसांवांचे नवें वर्स 2026 हांव मागता. आय विश यू ऑल अ व्हेरी प्रॉस्परस ब्लेसड इयर 2026. हे नवे वर्साची सुरवात आमी करता आसतना देव माता मोरये मायेचे दाबाजीक परब आमी करता. म्हणजे देव बाप आपल्या आवयच्या काळजाचो मोग मोरये मायेद्वारी आमकां तो दाखयता आनी हो सगळो वरस मोरये मायेच्या गोपांत आमकां सोलोवंक तो उलो दिता. मोरये माय आमकां तिच्या पुता जेजू बाळका लागीं वसाशें करता आनी जेजू बाळका थंय सर आशिर्वादां जोड हें वरस आमी महिमे बरीत करून घेवया. तर हे मेसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आमची पातकां आमची अस्कत काय वळखून घेवन देवा कडचें बक्षाणें आमी मागया.
हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून दोणान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवंत सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. थोडा संतोषान आमी महिमेचें गीत आमी गावया. महिमा देवाक उसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रज्ञा संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन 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 आमेन. प्रार्थोया. सर्गींच्या आमच्या भौमगाळ बापा आमच्या कुळाची एके स्त्री एक तिचे अवकारपण सांबाळून तुझ्या पुताची आवय जावंक तुवें विंचून काडली आनी तिका आमची आवय करून दिली. तुवें आमकां फावो केल्लें येदे वर्त्या आवयचें देणें वळखून आमी समेस्त जेजूच्या देखी प्रमाणे सदांच तिका फावो तो मान आनी मोग दिवन आनी तेच देखीवंत मायेच्या पावलांनी चलोवन जेजूचो खरो पाटलाव आमी करूंक फावो. हे आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. गणन पुस्तकांतले वाचप सर्वेस्परान मैजेक म्हळें आरोना कडेन आनी ताच्या पुता कडेन उलोवन तांकां सांग तुमी इस्रायेलींक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकूं आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. अशें तांणी म्हजें नांव इस्रायेलींचेर उलो मारूंक जाय. हांव तांकां
आशीर्वाद दितलो. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. जा तू कृपाळ देवा आणि तुझो आशीर्वाद आमचेर पडो. जा तू कृपाळ देवा आणि तुझो आशीर्वाद आमचेर पडो. जा तू कृपाळ देवा आणि तुझो आशीर्वाद आमचेर पडो. तुझ्या परजळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांको. ह्या वरवीं आख्या संवसारार तुजी खुशी कळी जावं. सर राष्ट्रां तुजी सडवण वळखून घे. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडो. देवा सर जनांगा तुका वाकनू. सर राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. तूं तांची राजवडकी न्यायनिती प्रमाणे करता. देशाभासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयता. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडो. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडो. सा पावलोन गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, पूण नेमलेलो काळ भरती जाताच देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्रियेतावन तो जल्मलो आनी नियमशास्त्राकाल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्राकाल तो जल्मलो. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो अब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्ही, बगार पूत आनी पूत देखून देवाचे कुशेन दायजाचो वारेस्तारी तूं जालाय. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 alleluia. आदी मागा परत्यान परत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत्र देव आमच्या पुरोजा लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफा तो आमचे लागीं उलयलो. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सान लुका प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. गवळ्यांनी धावी वसोन मोरयेक जुजेक आनी खावणेंत न्हिदायलेल्या बाळकाक तांणी देखली. बाळका पळयतच ताचे विशांत देवदूतान सांगलें सक्कड तांकां समजलें आनी गवळी सांगताले तें आयकल्लीं सगळां अजा पावलीं. पूण मोरी ह्यो सर संगती आपल्या काळजां जगोवन दवरन त्यो आटयतली. शेकी गवळी आपणे आयकल्ल्या आनी पळयल्ल्या संगती पासत देवाचे महिमा गायीत आनी ताची स्तुती करीत फाटीं गेले. सगळें देवदूतान सांगलेल्या प्रमाणेंच घडलें. बाळकाक 8वो दीस परतच ताका सुन्नात करतना जेजू म्हण नांव दवरलें. हें नांव तो गर्भी समोवचे आदींच देवदूतान दिल्लें. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाकणी तुका क्रिस्ता. देव माता मोरये मायेती आनी आमच्या समया जेजू क्रिस्त तें अधिक मोगाचें. नव्या वर्साची सुरवात आमी करता आनी व्हडा संतोशान आमी एकामेका म्हणटा व्हेरी हॅपी न्यू इयर, व्हेरी प्रॉस्परस न्यू इयर.
भागी नवें वर्स आपुर्बेचें आशिर्वादांचें आनी बेसांवांचें नवें वर्स 2020 दैवीक लोरेत्र मंदिरा तर्फेनी तुमकां समेस्तांक हांव मागतां. हें नवें वर्स सुरू करतना आमचो पाप साहेब पयलेंचो फ्रांसीस म्हणटा, नवें वर्स आमी मोरयेमायेक समर्पण दिवया. तर हें नवें वर्स आमी प्रारंभ करतना आमचें ह्या वर्साचें शिकप, ह्या वर्साचें आमचें बिझनेस, ह्या वर्साचें आमचें सर येवजण्यो विशयी जावन आमचो वावर, एम्प्लॉयमेंट, जॉब, सर आमचें खंत बेजाराय, आमचें वैयक्तीक जिवीत आनी कुटुंबा जिवीत आमी मोरये मायेक समर्पण दिवया. मोरये माये द्वारी देवाकच आमी समर्पण दिवया. आनी आज नव्या वर्साच्या पयल्या दिसा आमी देव माता मोरये मायेची दबाजीक परब आमी आचरशिता आनी नव्या वर्साची सुरवात आमी करता. कित्याक पवित्र सभा आमच्या जिवितांत मोरये मायेक आमकां एक देख जावन, एक आदर्श जावन फावो करता. देखून हे नवें वर्स सुरवात आमी करतना जायते निर्धार आमी घेता. वी मेक मेनी रेजोल्युशन्स. आमच्या जिवितांत शिस्तेचे आमी जावंक, सदांच बरें व्यायाम करून आमचे कुडीक दंडवणी करूंक, तशेंच बरें करून शिकोवंक ह्या वर्सा आनी परिक्षेनी बरें करून उत्तीर्ण जावंक. नॉट ओन्ली पास द एग्जाम्स, टू पास विथ डिस्टिंक्शन. कठीण परिश्रम करूंक शिकपान, तशें बिझनेसांत, तशें शेता बाटांनी वावरांत, तशेंच आमचें कुटुंबा जिवीत बरें करून घेवंक आनी आमच्या वैयक्तीक जिवितांत उदरगती यशस्वी जावन घेवंक कठीण परिश्रम करूंक. सांगातास हर तराची आळसाय पयस दवरूंक, सर तराच्यो वायट संवयो सोडूंक आमी विविध निर्धार घेता. सांगातास आध्यात्मीक निर्धारी आमी घेवया. देखून आयची वाचपां आमकां आध्यात्मीक निर्धार घेवंक उलो दितात. पयलें आमी थंयसर पळयता गोवळी ते सगळी रात जागे रावन आपल्या हिंडाची जतन घेतले. तर आमी आमच्या जिवितांत जागे रावंक जाय. तशें म्हळ्यार न्हिदान आसतना रावचें न्ही. रातीक वेळार आमी न्हिदोंक वचसy, वेळार आमी उठसy. आमी जागे रावन आपणाचेरच एक दोळो दवरिचय. आपणाचें जिवीत हांव जियेत आसतना देवान दिल्लें मिसांव आनी ह्या संवसारांत हांवें संपूर्ण करीचें जाल्लें तें मिसांव हांव पूर्ण करन आसांगी ना. सांगातास हांवें जतन घेचय म्हज्याच जिवितांत म्हजे उद्देश शेवटा पावच्या विशान. सांगातास हांवें जागृत रावन, जागे रावन म्हजें बिझनेस, म्हजो व्यापार वैवट, म्हजी कृशी, जें कितें हांव करतां तें बऱ्या तरान करीचय. म्हजो वावर, म्हजें एम्प्लॉयमेंट हांवें बऱ्या तरान करीचय. मात्र न्ही म्हज्या जिवितांत हेरांकी जेजू लागीं हांवें हाडिचय. गवळ्यांनी वचून बरी खबर हेरांक दिली, क्रिस्ताक तांणी साक्ष दिली. आनी दुसरें आमी पळयता सांजूचे पाप मोरये मायेची आनी जेजू बाळकाची बरी जतन घेता. आमच्या जिवितांत मोरयेच्या भक्तीपणाची बरी जतन घेचय. ह्या वर्सा मोरये मायेचो कोंतासो तेर्स, ह्या मोरयेचें भक्तीपण आमी केदींच सुकोवचें न्ही. जेजू बाळकाक ची आमी जतन घेचय. केदींच आमी आमच्या देवाक सुखाना जावं नजो. आमी देवातावन पयस सरो नजो. आमी वेच्चीक पुता बरी भावार्थातावन पयस सरो नजो. तिसरें आमी एक बरो संदेश घेता मोरये मायेच्या जिवितांत. मोरये माय सक्कड संगती आपल्या काळजांत जगोवन दवरता आनी ते ती आठयता, जगोवन दवरता. आमच्या जिवितांत देवाचें उतर आमी जगोवन दवरिचय आनी तें बरें करून आठयचय, ध्यान करीचय, नियाळ करीचय. आनी चवथें जावन आसा सोमी जेजू बाळोक जेजू जावन आसतना प्रायेन आनी जाणवायेन वाडलो. हें वर्स आमच्या मांगडोर दियेसीसींत भुरग्यांचें वर्स जावन आमी आचरशिता. भुरग्यांक हें समर्पण दिलां. सर भुरग्यांनी प्रायेन आनी जाणवायेन वाडाचय. सर भुरग्यांनी भावार्थान वाडाचय. आमच्या भुरग्यांनी सदांय सकाळीं सांजेर मागणी करीचय. आयताराच्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेचय. पवित्र पुस्तक वाचचय. भावार्थान तांणी वाडाचय. जेजू बाळका बरी प्रायेन आनी जाणवान वाडाचय. आमी हर एकल्यांनी केवल प्रायवंत जाल्यार पावना. आमी कुरपेन प्रायवंत जायचय. कुरपेस्त आमी जायचय. आरन म्हणलो एकलो भुरगो आपल्या आवय लागीं झगडलो आनी घर सोडून तो गेलो. तरणाटो भुरगो घर सोडून गेलो. थंय हांगासर शहरांत काम सोदतलो आनी वावर करतलो, पूण आवय लागीं ताणें संबंदच दवरलो ना. आवय तरी ताका राखोन आसली. एक फावटी त्या आरानाक बगलें आपणान वचून आपल्या आवयची भेट करीची. आनी नव्या वर्साच्या आदल्या दिसा, वर्साच्या 11च्या दिसा तो गांवाक आयलो. तरी ताच्या मतींत चिंतना, काळजांत भोगना, म्हजी आवय म्हाका स्वागत करीत गी ना आंगी म्हणून. पूण घराच्या त्या
कॉम्पाउंडाच्या गेटी लागीं येता आसतना गेट उक्तीच आसली. नाताला फेस्ताची उपरांतली 9व्या वर्साची ती रात आनी मुखार येवन पळयता आसतना बागेल उक्तेंच आसा आनी बागलार ताची आवय बसून आसा, राखून आसा. आवयक पळोवन तो अजा पावलो आनी म्हणालो, मम्मी माय तूं हांगाच बसून कोणाक राखून आसाय? ती म्हणाली, पुता तुकाच हांव राखून आसा. ज्या दिसा तूं घर सोडून गेलोय त्या दिसा हांवें म्हज्या गेट हांवें बंद करूं ना, म्हजें दार बंद करूं ना. सदांय रातीक हांगासरच बसून हांगासरच तुका राखून आसा पुता. आनी ती उठली, पोटलून धरलें आनी आपल्या पुताक उमेद दिवन तिणें भितर व्हरून गेली. पळय मोगाचे न्हू, आमचो देव आमचो मोग करता. आवय सारक्या मोगान तो आमचो मोग करता. देखून पळयत पुस्तकांत तो सांगता, पर्वत फळून वतीत, दोंगर हालोवंक लागतीत, पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका कितेंच सांडचो ना. एक आवय आपल्या भुरग्या विसरत तरी हांव तुका विसरचो ना. सासणीक मोगान हांव तुजो मोग करता. तुजें नांव म्हज्या ताळव्या हाताचेर हांवें कांतयलां. तूं म्हजोच. देव परतून परतून म्हणटा, आमी देवाचींच भुरगीं. आवय सारको देवाचो मोग आमकां मोरये मायेद्वारे आमकां तो फावो करता. मोरी माय देवाच्या आवय सारक्या मोगाची एक आदर्श आमकां जावन आसा. देखून मोरये मायेक आमी लागीं सरता आसतना मोरी माय आमकां जेजूक लागीं सरचें करता. जेजू सवय हें 9वें वर्स जियोंक ती आमकां उलो दिता. देखून ह्या 9व्या वर्सा तें मोरये मायेचें गीत केदाळे आमी गावया आनी त्या प्रमाणे आमी जियेवया. गिणयेच्या पयणार हांव आसता, एक सुरो समकाना, मोरये मायेक उलो मारता, कसलीच भिरांत म्हाका ना. ये मोरये ये तूं आमचे संगी, आमकां तुज्या गोपान घे. पावय शाबीत आमकां जेजू लागीं, ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं, ये मोरये ये तूं, ये मोरये ये तूं ये. तर मोगाच्या न्हू मोरये मायेक आमी सांगाता घेवया. मोरये मायेच्या भावार्था संगी, देवाच्या आशिर्वादां संगी आनी निरंतरी ध्यान आनी आठाव कर्ण हे 9वें वर्स देवाच्या महिमेक आमी जिवया. आमेन. आमी उबे रावया आनी आमचो भावार्थ एका निजा देवा थंय आमी उसारया. सतमंता देवाक सरपदी धरा बापा, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे समवलो, ओंकार मरयेंतान जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कससले, ताका खुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो, सर्गार चडलो, सरपदिता देवपाच्या उजव्या बसला, थंय तां जिव्यांची मेल्ल्यांची सर्ती करूं येतलो. सदमंतां पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षणे, कुडीचें जिवानपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या सर गरजां बसत भावार्थान आनी विस्वासान आमची भावार्थाची प्रार्थना देवा मुखार आमी दवरया. तुमची जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमच्या पापा साहेबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी धार्मीक भाव भयणीक राख. तांणी मोरये माये परी तुजी कशी जाणा जावन निस्वार्थपणी तुजो पाटलाव करूंक जाय तें प्रेरण दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या समाजांतल्या सर मुखेल्यांनी तशेंच सर परजांक तुका समर्पित हांव. हे 9वें वर्स आरंभ जातना सर्वांनी स्वार्थ, राग, मोसोर सोडून हे समाजेक बेसांव जावन जिवंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे परिसर आमची जबाबदारी म्हणलें समजून हे परिसर पवित्रपणी सांबाळूंक आनी परिसराचें रक्षण करूंक आमकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद वत आनी आमच्या कुटुंबाक फावो तो वेळ दिवन सर्व संगता माया मोगान एकामेकाक बोगसून एकवटान जिवंक
तुझी कृपा दे म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. समेश शिवजणांनी आपल्या जिवितांत कोरो शेवट जणां जावन त्या प्रकार जिवंक जाय तें दृढ मन तांकां दे म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. येवक्रिस्ताच्या मेजा बोवारी हाजेर असल्या सर्वांनी मरियमाईचे आदर्श घेवन जेजूचो खऱ्यान पाटलाव करूंक जाय जाल्ली कृपा दे म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमचे खासगी वैयक्तीक गरजो देवा मुखार दवरया. विशेष जावन एक भयण सिल्विया कॅस्टिलिनो, तिका देवान बरी भलायकी दिवच्या खातीर, तिच्या पिडेंतले संपूर्ण निवारच्या खातीर ती ICUंत आसा. विशेष तरान पिडेस्त आसा, तिणें बरें जावच्या खातीर आमी मागया. तशेंच आमचो भाव कार्नेल, ताकाय देवान संपूर्ण बरी भलायकी दिवचे पासत मागया. सर पिडेस्तां पासत आनी ह्या वर्सा निराश जाल्ल्या पासत, मानसीक पिडेस्तां पासत, आर्थीक अडचणींत आसल्या पासत, काम नासल्या पासत, काजारी जिवितांत भुरग्यांचे देणे नासतना कश्टांतल्या पासत, जैलांत आसल्या पासत, व्हड कश्ट आकांतांत आसल्या पासत आमी भक्तीपणी मागया. बोमंगळा सर्गींचे बापा, देव माते मरियमेच्या विनवणेन सर आमचे गरजो तुज्या मुखार आमी दवरता. आमच्या सर गरजांनी पाव आनी ह्या वर्सा चड चड उदरगती, प्रगती आनी तुजे आशिर्वादांचे जिवीत जिवंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. ಗೀತ ನಂಬರ್ C49 C49. उंडो आणि वाईन बापा तू स्वीकार कर, मासा रक्ता ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरिये परी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. तुझी पुत्रा आयको कुर्बेस्त आमकां कर, तुझी खुशी पाळू कुर्पेन आमकां भर. पेल्या सेवेन जिये उदार आमकां कर, मोरयेचे आदर्श घेवन धैर्यान आमकां भर. भावा भयणीनो, आमी बेटोवचें मिसाचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या सर्वस्वाक सर्वस्पोर म्हणून घेव. देवा आमच्या सर पदवेदार बापा, बरें तें सगळें तुंच सुरवात करताय, तुंच तें शेवटा पावयताय. भाग्यवान देव मातेची दबाजी परब आमी संतोशान समरमता. तिचे विनवणेन तुवें सुरू केलाय ते कृपेचे वरस तुंच वर्त्या शेवटा पावय म्हण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया, आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. देव माते नित्यांकारी मरियेक आमी नमान करता आसतना एका स्थळ्यान आमी तुका वाखणता, तुका वंदिता आनी तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अवंकारपणाची होडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणता. तर तांचे सांगात आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र दळबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय, सर्गी तुका जय.
सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका बापा तू खरोच पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बगसाणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. बावळतासो घोट परगतुया, सुमी जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचा आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लियो आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुजे तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुजे फर्नांड मेड्स ह्या स्विडीचे त्या मारतीर संत भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगत आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. देवाचें राज्य आमच्या मदें येवन दी. सगळ्या मनशा कुळान जेजूक सोडवणदार म्हणून स्विकार करीचे म्हण मागता आसतना आमच्या कुटुंबांत आमच्या वळखीच्या पिडेस्त समेस्त बसत मागया. आमचो फादर सुशील खेसाची आवय मरियम, ती विशेश तरान पिडेस्त जावन आस्पत्रेंत आसा, ICUंत आसा. तिणें संपूर्ण तरान बरें जावच्या खातीर सर पिडेस्तांनी, सर कश्टतल्यांक न्ही देवाचो अनभोग जोडीशें भक्तीपणी आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें
आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समियान जेसू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचे सगळे असो. माय म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेसू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें आमचे देवाचे म्हाका पावना जेवतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर H14 H14. सगळी सृष्टी पावना बाळका धरून तुका कोसोरीक लोय अशीर गावने सांग तू म्हाका प्रितीच्या ये बाळोका वंदिता ये तारोका जयो जंपी काढता तुका देव पोता जयो जंपी काढता तुका. मोगाळा जेजू जेजू तूं पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. तुज्या मुखां मळसो परजळ म्हजेर फांकय. म्हाका तूं परजळी कर. वैभवाचें जिवीत ह्या नव्या वर्सांत जियोंक म्हाका फाव कर. तुका साक्ष दिवंक म्हाका फाव कर. तुजें थावन हांवें केदींच मेकळो जावन असो प्रायेन आनी जाणवायेन म्हज्या जिवितांत हांवें फुडें सरसय. म्हज्या सांगाता राव समियान जेजू. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. प्रार्थोया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवान सदां संवकार मरियेक तुज्या पुताची आवय आनी पवित्र सभेची माता म्हणून आमी पासारता आनी ह्या तिचे परबे दिसा तुका दिन वासूंक सर्गींच्याच जेवणांत संतोषान आमी वांटो घेतला. हे जेवण आमकां सासणी जिविताक उपकाराचें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. नव्या वर्साच्या सुरवेर विशेष दाबाजीक आशिर्वाद तुमी जोड घेया. देव सगळ्या देण्यांची जर तुमकां आपल्या कृपेन भरूं भरपूर आशिर्वाद दिवं आनी ह्या सगळ्या वर्सा सर वायटांतली तुमकां सुरक्षीत सांबाळूं. आमेन. तसो देव तुमचो भावार्थ थीर करून दी. तुमचो भरवसो सुदारून दी आनी शेवट पर्यंत तुमची काळजां सोंसणिकायेन वाडलेल्या प्रिती मोगान पेटोवन दी. आमेन. तसो देव तुमची सर कामां आनी वावर आनी सगळें तुजें जिवीत शांतीन चलोवन दी. तुमच्या मागण्यांक सदांच कान दिवन दी आनी सासनाच्या जिविता तुमकां पावोवन दी. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवा आनी तुमचे सवें सदांच आसो. आमेन. भोवमोगाचें नांव दैवी कोलोरेतेर मंदिर व्हड संतोष पावता तुमकां हरी एकल्यांक भागी समृद्धीचें आनी आशिर्वादाचें नवें वर्स 2020 आनी 6 मागोवंक दैवी कोलोरेतेर मंदिर तर्फेन हांगासर राष्ट्रीय याजकांचे तर्फेन स्वयंसेवकाचे तर्फेन आमच्या दानी हितचिंतक आनी पात्रोजनाच्या तर्फेन तुमकां हर एकल्यांक भोव आशिर्वादाचें आनी समृद्धीचें नवें वर्स आमी मागता. तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या व्हडांक प्रायवंतांक तुमच्या कुटुंबाच्या समेस्तांक तुमच्या वेपार वैवाटाचेर तुमच्या शेतां बाटांचेर तुमचो वावर जॉब आसा एम्प्लॉयमेंट तुमचे शिकप तुमचे येवजणे आसा त्या सर्वांचेर देव भरपूर आशिर्वाद घालून दी. नव्या वर्सा मोगाच्यान चड आनी चड रेतीर करूंक चड आनी चड नव्यान करूंक देवाचे उतर आयकूंक आनी देवा ते आशिर्वादांत जोड घेवंक दैवी कोलोरेतेर मंदिराक येया. नव्या वर्साच्या सुरवेरस म्हणजे सोमारा दीस 5 तारीख येता 9 तारखे पर्यंत विशेष मोरयेची रेतेर आसा. मेरियन स्पेशल रिट्रीट मोरयेमायेशान विशेष जाणां जावंक संवसारांतले अधीक वय जाणारी आनी
विशेष निपुण प्रवीण प्रसंगदार येवन ती रेतेर दितली. ह्या रेतीरेचो तुमी मोगाच्यान फायदो जोडा. जायते ह्या जाक रिलिजियस सहित धार्मीक सहित ह्या रेतीरेन वांटो घेतात. तुमी ताचो फायदो जोडा. इतर रेतीरेचो फायदो जोडा. शनिवारा तरी हांगासर येवंक विसरा नाकात. एका दिसाची रेतेर आसा. वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर H20 H20. सोडवंदार आमकां आज जल्मला. सगळ्या संवसारार बोज वाडपाकला. सोडवंदार आमकां आज जल्मला. सगळ्या संवसारार बोज वाडपाकला. अर्गां दिव्या आज देवा बापा. ताच्या पुताक आमच्या तारका. हरसिया ताच्या पवित्रत्म्या. आता आनी ससना च्या ससना. सोडवंदार आमकां आज जल्मला. सगळ्या संवसारार बोज वाडपाकला. सोडवंदार आमकां आज जल्मला. सगळ्या संवसारार बोज वाडपाकला. हालेलुया हाले हालेलुया. हालेलुया हाले हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशिर्वादी आमकां. भगीन कुसाचे कृपेन ह्यो आमकां आमचे देवा आमच्या स्मरणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या समयाच्या मातेन म्हज्या भेटेक येवचे हे भाग म्हाका खंय थावन फावो जाले. लुकाचो वांजेल अध्याय 1 वळ 40 आनी 7. Luke chapter 1 verse 47. These are the words of Saint Elizabeth when Mother Mary visited her. आणि तीच मरी माय म्हाका आनी तुका भेट दिवंक आशेता. देखून नव्या वर्सा मरयाळ रेतेरी सवे नव्या वर्साची सुरवात करचें वर्तें भाग आमकां दैवी कोलो रेतेर मंदिरांत फावो जाता. हे या तुमी जानेवारीच्या 5 तारखेर सकाळी 9 वरार ही मरयाळ विशेष रेतेर स्पेशल मेरियन रिट्रीट बिगिन्स. आनी ही रेतेर जानेवारीच्या 9 तारखेर शुक्राराच्या दिसा सांजेर 4 वरार अखेर जाता. अशें जानेवारीच्या 5 तारखेतावन 9 तारखे पर्यंत ही विशेष रेतेर तुमी करून वर्तो फायदो तुमी जोडा. आध्यात्मीक वाडावळ जोडा. तुमकां समेस्तांक दैवीक ಅದಕ್ಕೆ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಉತ್ತರ ಕೊಟ್ಟರು. ಬಂದು ನೋಡಿರಿ, ಬಂದು ನೋಡಿರಿ. ಯೋವಾನ ಶುಭ ಸಂದೇಶ ಅಧ್ಯಾಯ 1 ವಚನ 39. ಜಾನ್ 1:39. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರಿಗೆ ಆಹ್ವಾನ ನೀಡುತ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಹೊಸ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ 2026ನೇ ಇಸ್ವಿಯಲ್ಲಿ 15ನೇ ತಾರೀಕಿನಿಂದ 18ನೇ ತಾರೀಕಿನವರೆಗೆ ವಿಶೇಷವಾದ ಕನ್ನಡ ಧ್ಯಾನ ಕೂಟ ಡಿವೈನ್ ಕಾಲ್ ರಿಟ್ರೀಟ್ ಸೆಂಟರ್ ಮುಲ್ಕಿಯಲ್ಲಿ ನಡೆಯುವುದು. ಎಲ್ಲರೂ ಬನ್ನಿರಿ. ಗುರುವಾರದ ದಿನ ಸಂಜೆ 5 ಗಂಟೆಗೆ ಈ ಧ್ಯಾನ ಕೂಟದ ಆರಂಭವಾಗುವುದು. ಆದಿತ್ಯವಾರ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ 3 ಗಂಟೆವರೆಗೆ ಈ ಧ್ಯಾನ ಕೂಟ ಇರುವುದು. ಬನ್ನಿರಿ. ಪ್ರಭುವಿನ ವಿಶೇಷವಾದ ಅನುಭವವನ್ನು ಪಡೆಯಿರಿ. ಪ್ರಭುವಿನ ದರ್ಶನವನ್ನು ಪಡೆಯಿರಿ. ವಿಶೇಷವಾದ ಸ್ವಸ್ಥತೆಯನ್ನು, ಬಿಡುಗಡೆಯನ್ನು, ಆಂತರಿಕ ಸೌಖ್ಯವನ್ನು, ಆಶೀರ್ವಾದಗಳ ಸುರಿಮಳೆಗಳನ್ನು ನೀವು ಅನುಭವಿಸಿರಿ. ಎಲ್ಲರನ್ನು ನಾನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಆದರದಿಂದ ಡಿವೈನ್ ಕಾಲ್ ಸೆಂಟರ್ ಮುಲ್ಕಿಗೆ ಸ್ವಾಗತಿಸುತ್ತೇನೆ. स्वामी जेजू तुमकां सुटका दी जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. जुवांचो वांजेल 8 अध्याय 30 आनी 6. जॉन 8:36. वय मोगाच्या न्हू स्वामी जेजू म्हाका तुका संपूर्ण सुटका, संपूर्ण स्वातंत्र्य, संपूर्ण बरी भलायकी, संपूर्ण दादोसकाय, संपूर्ण देवाची आशिर्वादां तो आमकां दिवंक आशेता. तर ह्या नव्या वर्सांत एक भोव अपुर्बायेची रेतेर आमी करया. जानेवारीच्या 22 तारखेर ब्रेस्तारा दीस सांजेर 4 वरार ह्या रेतेरीचो प्रारंभ जाता. आयतारा दीस 20 आनी 5 तारखेर दनपारां 1 वरार ही रेतेर अखेर जाता. या
आनी आंतरी बरी भलायकी आनी आशिर्वादां जोण घेया दैवीक ओलो रेतीर मंदिरान तुमकां मोग आसो मान आसो आनी घन आसो स्वागत.